नागरी पुरवणेच्या गुदावांनी तूर दाळी बरोबर 10 टन साखर, 2.5 टन चणे पेड्ड्यार। विजिलन्साक फक्त दाळीची केस, पेड्ड्यार जाल्ली साखर डिस्टिलरींनी उखलपाची चिन्हां। म्हापशा सब रजिस्ट्रारात सिनियर ऑफिसर घालून बॅकलॉग क्लियर करपाची कायदो मंत्र्याची तयारी। सेल did अर्जांनी गुड्डलुसांवां करतल्या वांगड्या आदोगादांक शिटकावणी। आदली बिग बॉस स्पर्धक बीजेपीचे सोनाली फोगटाचो खूनच, भावाचो दावो, मागता सीबीआय चौकशी। प्रधानमंत्र्या मेरेन वचपाची तयारी, मुख्यमंत्री म्हणटा पुलीस तपास सिरियस चल्ला। मोपा एअरपोर्ट संचालकाच्या कचेरेक नोकर भरती कंपेन्सेट तत्वाचेर 12 नेमणुको। इंजिनियर कॉन्ट्रॅक्टरांक मुख्यमंत्री रोजगार स्किमी सकयल मेळटले रीण, शॅक पॉलिसीक मुजतवाड। खात्याकडेन 650 मेगावॅट लायट आसात, दरेक डिव्हिजनाक दिल्यात 5000 स्ट्रीट लायटींचे फिक्स्चर। कागाळी आसल्यार सांगच्यो, चवथीक जबाबदारेन लायट वापरात, मंत्र्याचो उलो। हँड फूट अँड माउथ म्हळ्यार टोमॅटो फ्लूच्यो केशी वाडटा। केरळा उपरांत तामिळनाडू, ओडिशा मेरेन दुयेंती। केंद्राचे राज्यांक खबरदारीचे दिशानिर्देश। कदंबा बस स्टँडार टॉयलेट वापराचे दशेंत ना, बायलो वचूंक सोदिना। युरीन इन्फेक्शनाचे प्रसंग टॉयलेटी जाग्यार घालूंक गोवा फॉरवर्डाच्या बायला फांट्याचे कदंबाक निवेदन। आनी बेळगांवां गोल्फ कोर्स कॅम्प वाठारांत 15 ते 20 दीस जाले बिबट्याची दहशत। दोनदा धरपाचे यत्न फेल, हत्ती शूटरांक घेवन सोद मोहीम। 8 ते 10 दीस जाले 22 शाळा बंद।